नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता आयच्या या खाशेल्या कार्यक्रमात. इलेक्शनाचो माहोल हळू चलत चल्लो आसा. लोकांचे क्वेश्चन्स तुमचे सोशल मिडियाच्या थ्रू मार्फत आमकां खूबशे मेळटा. अशेंच तुमी प्रश्न धाडीत रावात. पण त्या प्रश्नाक आमी जाप म्हणून जे तुमकां लिडर्सां कडल्यान आयकपाची इच्छा आसा, ज्या लिडर्सा बद्दल तुमी आमकां नांवां धाडटा त्या लिडर्सांक आमी स्टुडियोन हाडपाचो प्रयत्न करता. इलेक्शन एंटायर गोंयां जेन्ना इलेक्शनाचें माहोल चल्ला तेन्ना खूबशे असे कॅन्डिडेट्स आहा तेंच्यांनी कामांय सुरू केल्लीं आसा. खूबशे असे प्रश्न आहा लोकांचे जे कन्फ्युजींग लोकां मदीं आसता, ते कन्फ्युजन दूर करपाचें सुद्दां आमी काम करता. आयज अशेच एक लिडर आमच्या स्टुडियोन आसात. ते खूब वेळ जालो खंयच्याच प्लॅटफॉर्माचेर तेंच्यांनी इंटरव्यू दिवना. खूब वेळ जालो ते आपलें कामूच फक्त करत आसात. खूब वेळ जालो जे पार्टीचें कामूय खुबशे करतात. नन अदर दॅन बाबू कवळेकर सर आमच्या आयज स्टुडियोन आसात. सर येवकार तुमकां आयच्या कार्यावळीन. तुमी गोंयचे डेप्युटी सीएम तुम्ही रावून गेल्ले आसात. तुम्ही वायस प्रेसिडेंट सध्या आसा बीजेपीचे. सपॅक टॅक्रो फेडरेशन ऑफ इंडियाचे प्रेसिडेंट आसात आणि कला अकादमी तुम्ही आता सांबाळटात. म्हणजे आमदारकी सध्या तुम्ही आमदार ना, पूण हे सगळ्यो व्हडल्यो जबाबदारी तुमच्या माथ्यार आयज आसा. सो हे सगळ्यो जबाबदारी घेतना सगळ्यात व्हडलो प्रश्न सध्या म्हणजे आमी तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन या. कॉन्स्टिट्युएन्सी तुमची केपें कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी सध्या थंय काँग्रेसीचो एल्टन आसा आणि तुम्ही काम भरपूर केपें कॉन्स्टिट्युएन्सीन चालू आसात. आता सध्या जर केपें कॉन्स्टिट्युएन्सी आमी पळयत, हिस्ट्री जर पळयत जाल्यार केपें कॉन्स्टिट्युएन्सीन काँग्रेसीचो गड. तुम्ही जिखून आयले तेन्ना काँग्रेसीन आशिल्ले, तुम्ही बीजेपीन आयले आणि थंयच्यान तुम्ही पडले त्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आणि एल्टन काँग्रेसीचो आसा. आता तुम्ही कशी पळयता कॉन्स्टिट्युएन्सी जेन्ना बीजेपीच्या वायस प्रेसिडेंटाच्या पोस्टार तुम्ही आसा, डेफिनेटली बीजेपींतल्यान तुम्ही कॉन्टेस्ट करतले अशें आमी धरता गृहीत सध्या. जाल्यार ह्यो गड काँग्रेसीचो आसतना बीजेपींतल्यान निवडून येवप ते कितपत चॅलेंजींग तुमकां दिसता? पळय संदीप, हांव भाजपाक आयले उपरांत पयलें इलेक्शन हारलो खरें, पूण तो म्हजो घात जालो म्हणून हारला. नाल्यार भाजपा सुद्दां येवन इलेक्शन हारनासलो. घात केलो तुमकां? घात केलो. बरोबर रावन घात केल्ले कारण, बरोबर रावन घात केल्ले कारणान हारलो. आणि हो घात एक पॉयंट म्हणून घात करू शकता, परत कोण घात करून घेवंक शकना. म्हणजे तुमच्या कार्यकर्त्यांनी म्हणजे लागींचे लोक बरोबर रावन ते म्हणजे कोण बरोबर आशिल्ले तेंच्यांनी बरोबर रावन, बरोबर असल्या मनशांनी बरोबर रावन ते संदी साधू मनीस काही बरोबर येयले सुद्दां, बरोबर रावन सुद्दां तेमी घात केलो, जो म्हाका तेन्ना कळ्ळो ना. एक म्हणल्यार हांव येयले उपरांत पयलेंच इलेक्शन कोविडाची महामारी, तेजे उपरांत 25 वर्सां आमने सामने आसलेले मूळ भाजपाचे कार्यकर्ते आणि म्हजे बरोबर आयिल्ले काँग्रेसींतल्यान हांगा आयिल्ले भाजपाक नवे कार्यकर्ते म्हणजे न्यू बीजेपी वर्कर्स आणि पोन्नी वर्कर्स, हेंचे 25 वर्सां एकामेकाचे विरोध आसले. पण तेंचेय थोडे मिलन जावपाकय मदींची कोविडाची महामारी असले कारणान तितले सारखे जावंक शकना. आनी काही फॅक्टर जशें म्हणलें काही लोकांनी घात केलो आनी घात केल्ले कारणान जालो. नाजाल्यार भाजपाक येवन सुद्दां हांव बऱ्यापैकी ते सीट जिखता आसलो. तेजे उपरांतचे रिजल्ट काडून पळयात तुमी. तेजे उपरांतचे अवघ्या 2-3 म्हयन्यांनी पंचायत इलेक्शन जालें. पंचायत इलेक्शनांतले मॅक्झिमम पंचायत हांव जिखलो. तेजे उपरांत पळयात म्हणजे जे आतां जिल्हा इलेक्शना पयलीं MP इलेक्शन जालें. MP इलेक्शना भितर सुद्दां 2,500 हांवें एसेंब्लीक इलेक्शन पडलें, म्हणजे इलेक्शनाक जितली वोटींग पडली बीजेपीक तेज्याकी चड मतां आमकां पार्लमेंट इलेक्शनां पडली. बाकीचे सावथाक उलटा जाला. सावथाक तुमी काडून मुद्दम पळयात, जेन्ना 20 मतदारसंघांतल्यान 19 मतदारसंघांक जर एसेंब्लीक कंपेर करीत लोकसभे कडेन जाल्यार एसेंब्लीक चड पडलेली आनी लोकसभेक कमी जाल्ली. बाकीचे मतदारसंघ एकच मतदारसंघ असो आसा केप्यां जे 2,500 मतां वाडली भाजपाची, काडून रिकॉर्ड पळयल्यार. सो आता भाजप सज्ज जाला तो मतदारसंघ म्हणजे भाजपाचो न्ही, भाजपाची मतां आसा पक्षाची आनी म्हजी पर्सनली आसा न्ही. म्हणजे ताका लागून एक म्हाका जिखपाक टेंशन नासलें, घात केल्ले कारणान म्हजी हार जाल्ली आसा. सो तुमचो विश्वासघात जाला म्हणटा? विश्वासघात एकदम. हे म्हणजे आयच्या घडयेक तुम्ही म्हणटा आयज इलेक्शन जावन आपण जिखता. हांवें काम केन्ना करपाचें बंद केलेंच ना. आतां सुद्दां पळय जिल्लाचें इलेक्शन सुद्दां जालां जाल्यार तुमी म्हाज्या मतदारसंघांतले हे काडून पळयात, म्हाका सगळे पंचायतींनी एवरेज काडीत जाल्यार हांव प्लस आसा. सो बाबू कवळेकर म्हणून मता वर बीजेपी म्हणून मता? दोन्ही आसा. भाजपाची मतां आसाच, पूण म्हजें पर्सनल इतले वर्साचें कार्य आसा न्ही, इतले वर्सां कार्य केल्लें आसा, पर्सनली म्हजी मतां आसात न्ही. सो यू आर व्हेरी कॉन्फिडंट नाव? आरामात. म्हणजे वायस प्रेसिडेंट तुमकां पोस्ट दिला म्हणून सायडीक काडूना, कॉन्टेस्ट करता तुमी? सायडीक काडप प्रश्न येना. हांव लोकांचे कडसून भायर रावलोच ना न्ही. हांव जेन्ना इलेक्शन हारले उपरांत सुद्दां अवघे 2 दीस जर सोडीत 2 दीस घरान रावल्लो, लोक येवन जाप बीप करी.
म्हाका मतां पडली 12,500 पूण 20,000च्या वयर लोक जाप करून गेले कळ्ळें की तेन्ना लोकांक पश्चाताप काही जाल्लो काही लोकांनी चिंतलें ना म्हणजे हार जातली म्हणून पूण मागीर काही रियलायज हेल्टन जिखोन सुद्धा चड लोक तुमकां जाप करून गेले. आतां तेन्नाय जालें आतां सुद्दां न्ही हांव तूं मोठेपण सांगना आतां सुद्दां हांव पळय कांयच ना आमदार ना आनी उपमुख्यमंत्री ना आनी विरोधी पदां कितलीं हांवें पदां आसल्यार सुद्दां आसा ना अशी न्ही पूण लोकांक तितूंतल्यान कितें दितलो असलें कांयच हें न्ही तरी देखून म्हज्या घराडेन जी गर्दी जाता न्हू जे म्हज्या घराडेन जे डेली हें लागता दरबार भरता पळय तो तसोच आहा कमी जालोच ना सकाळचो दरबार भरता आज भरता अजून तसोच आहा पूण हांवें काम करपाचें बंद केलेंच ना. पण आता तुमच्या बरोबर आहात ते घात करचे ना हेची गॅरंटी आहा. पळय घात करपाना म्हळ्यार कितें जाता पयलीं कशें जालें इतलीं वर्सां थंय बी हांवें 5 इलेक्शनां पयलीं एक जिल्ला आनी 20 वर्सां आमदार अशें 5 इलेक्शन थंय जिखुल्लो हांगा येयले उपरांत नवीन पक्षा भितर म्हाका म्हजे खातीर तो नवो पक्ष तेन्ना म्हाकाय बी म्हणजे एक हांव तशें म्हणलें 2.5 वर्साचो कार्यकाळ तातूंत भितर 1.5 वर्स कोविडाच्या महामारी भितर गेलो कोविडाची महामारी भितर मेळोवपूय कमी जाल्ले लोकांचे आनी उरलेलें जेमतेम 1 वर्स म्हणटकीच तितली वळखपाक म्हणजे हें जालें ना न्ही नवी ह्या पक्षा भितर पयलीं इलेक्शन न्ही पूण खुबश्या लोकांनी येवन म्हणजे तशें म्हणटा आनी खूब फॅक्टर आसा तेका पक्ष आता घट जाला आता तुम्ही फॅमिलियर जाल्या न्ही आनी कितें म्हणटा तुका फक्त ते एकच घात जाला हो मेन कारण आसा पण घात ते अमुकूच मनशांनी केला अशें खूब कडसान एक धोका जाल्लो आसा लोकांच्यो अपेक्षा म्हजे कडच्यान वाडल्यो कित्याक खूब वर्सांनी हांव पयलींच फावटी मंत्रीपद म्हाका मेळ्ळां उपमुख्यमंत्री जालो म्हणजे लोकांची अपेक्षा वाडलेली ते एक जाता थोडेशें आनी दुसरें म्हणल्यार हांवें तुका उदक म्हणलें अशें जे ओल्ड BJP आनी न्यू BJP कार्यकर्त्या भितर तितली मिलन जालें ना म्हजे कडेन भोंवता आसतना लोक अशे भोंवप व्हडलो मेळ असो म्हळ्यार कसो म्हळ्यार जितले आतां गेलीं 25 वर्सां काँग्रेसीचें काम करीत तेय लिडर आनी भाजपा भितर काम करीत तेय लिडर दोनूय लिडर जॉयन एकठांय जावन भोंवतात सगळें तांकांय दिसलें ओवर कॉन्फिडन्स अरे कोण आतां ओपोजीट कोण नाच त्या आनी कितें आहा ते भुरग्यांक खेळचो आहा आनी सगळे लिडर तर हांगा ओवर कॉन्फिडन्स एक नडले आमकां आनी सगळे जाण जाले जिखले ते ग्रासरूट लेवलाक ते भायर काडप ज्या पद्दतीन पयलीं काम करी तशें करपाक गेलें ना सगळे आहा न्ही आमने सामने इतलीं वर्सां पळय लढ ते सगळे एकठांय भोंवतात बरोबर म्हणून अशें जालें काही जाणांनी मागीर बरोबर रावन घात केलो हांवें जशें म्हणलें अशें. सो आता तुम्ही कॉन्फिडंट आसा आता घराघरांनी पावल्या लोकांक कळ्ळा म्हणजे तुम्ही शुअर शॉट जिखता आयजचे घडयेक इलेक्शन जाता काय कळलं आनी लोकांकय कळोन चुकला तुम्ही कॉन्टेस्ट करता लोकांक difference लेट बी व्हेरी क्लियर की तुम्ही कॉन्टेस्ट 100% सो यू आर कॉन्टेस्ट आमदार तूं एकच लक्षात घे फुडल्या 27 बाबू कवळेकर आमदार आसतलो आसात तुमकां असेंब्लीन आमी पळोवपाचो गुड गजाल. आता आमदार आसतलो ह्या पॉयंटाचेर आमी फुडें वतना ST रिजर्वेशन एक मुद्दो आसा जो सध्या आख्खे गोंयभर ST रिजर्वेशनाचो एक मुद्दो आसा. समजा तुमची कॉन्स्टिट्युएन्सी ST रिजर्वेशन जालें देन वॉट इज तुमचें फ्युचर कितें पळय बाबा हांव कितें म्हणटा तो जो मागीर तो खंय संदी दिवप कितें करप तो पक्षाचो विचार आतां जाता ना जाता तोय म्हणजे रिजर्व जाता तो बी आजून काही हें मीन टायम आमचोय बी धनगर समाजूय इनकूट जावपाचो आहा ते बी तोंडार आहात ते जावंक शकता अशें खुबशे आसात कळ्ळें. आनी हांव फक्त एक मतदारसंघा पुरती किंवा 2 मतदारसंघा पुरती बाबू कवळेकर मर्यादीत ना पक्षान जर सारकी पळयत आनी म्हणजे गेले 30 वर्साचें कार्य आनी जे म्हणजे सारकी सर्वे करून पळयत जाल्यार खुबशे ऑप्शनां मेळटलीं ऑप्शन्स आर ओपन न्ही ऑप्शन मेळटा गरज पडली जाल्यार तुम्ही दुसरीकडे शिफ्ट जावपाक तयार आहा न्ही हांव म्हाका ऑप्शन म्हणटा हांव पक्षाक ऑप्शन आसतली बाबूक खंय दिवपाचें खंय बसोवपाचो अशें उलयता. 2027 आमदार जातले म्हणजे रिजर्व जाले जाल्यार नॉन रिजर्व जाग्याचेर शिफ्ट जावपाक तुम्ही तयार आहा. हांव त्याच म्हणजे कार्य आसा इतलें न्हू पक्षान तेची तेच म्हणटा तेजो अर्थ जाणविकाय घेयत पळय न्हू म्हणजे जाणून घेयत आतां सर्वे बऱ्यापैकी आसता 1 आनी 2 सर्वे आसना अनेक सर्वे आसतात स्टेट गव्हर्नमेंट करता उचल्यान करतात सगळे सर्वे कळत न्ही बाकी खंयच्याय मतदारसंघांनी सावथ गोवान तुमचो धबधबो आहा पळय हांव धबधबो असो म्हणना म्हणजे तोंडाले हांवें धबधबो म्हणप सारकी ना पूण म्हाका लास्ट MP इलेक्शनात सुद्दां म्हणजे लोक बऱ्यापैकी नांव घेय आनी आतां 2 वर्सां उपरांत सुद्दां घेतात बाबू तिकेट दिली उपरांत जिखता आसले म्हणटा कित्याक ती मिस्टेक दिसता तुमकां बीजेपीन आपल्याक तिकीट तुमकां mistake तिकीट तेंची दिवंक म्हणना, जाय आशिल्ली पूण हांव जिखतालों ते confirm. सीट येता आसले पण हांव म्हाका तिकेट दिली हांव जिखतालोय कन्फर्म अशें म्हणजे ती मिस्टेक केली म्हणप आनी कितें म्हणप अशें म्हणना हांव तेंचे नदरेन आनी कितें दिसलें आसतलें हांव तशें तुम्ही एफोर्ड केल्ले की आपूण आसा कॅन्डिडेट आपल्याक आसा न्ही शॉर्टलिस्ट आमी हांगसान 3 नांवां धरली ती 3 नांवां भितर आमी हांव आसलो न्हू आशिल्लो सो 3 तरी नांवां धरली कन्सिडर आसलो न्हू अदरवायज आयज तुम्ही MP आसता आसले हांव जिखतालो शुअर ह्या हांव म्हाका आत्मविश्वास इच्छा आसली तुमकां? म्हणजे कार्यकर्ते नांवां धाडली म्हणजे तुमकां इच्छा आसली मागीर केपें तुमकां हें नाशिल्लें प्रायोरिटी नाशिल्ली ना म्हाका कितें जाता खंयचीय जबाबदारी दिली पळय हांव केन्नाच खंयच्याय म्हाका हें जाय तें जाय अशें म्हणून केन्नाच गेली 28 वर्सां
हांव कार्य करता ताच्या वर्सां पयलीं 2 वर्सां धरी जिल्ला जाल्यार लगभग म्हाजें 30 वर्सां म्हजें कार्य आसा हांवें केन्नाच खंयच्या हेजेर म्हाका हें जाय तें जाय अशें केन्ना डिमांड पूण आतां तिकीट दिवंक ना जाल्यार पूण जें कितें म्हाका म्हजे कडेन मेळटा ताका हांव समाधान मानून प्रामाणीकपणान काम करपी पूण आतां हांव तशें म्हणना की हांव जें म्हजें काम आसा म्हजें कार्य आसा त्या आदाराचेर तुमी अशें म्हणा की रिजर्व जालें हें जालें तें रिजर्व जावप ना जावप तें वेगळें आनी ऑप्शन आसा पार्टीन जर म्हणलें पार्टीचें काम कर आतां तूं इलेक्शनाक आमदार तशें कित्याक घेवया आमी तशें म्हणजे एजी जालना म्हणजे तशी age म्हणटा आनी भाऊ तो असो डमी लिडर म्हाका म्हणूंक शकना की लोक नेता ना अशें म्हणूंक शकना लोक म्हजे बरोबर आसा तो ते केन्ना म्हणप लोकांनी नाकारलो आसता ना एमपीक तशें जालें न्हू लोकांक तुमी जाय तरी तुमकां तिकीट दिवंक ना म्हणजे बीजेपी कॅन डिसायड एज प्रायोरिटी क्रायटेरिया यू कॅन नॉट बट स्टील तुम्ही आमदारा खातीर तिकीट 100% घेतले आनी झगडटले ते आमी आमदार आसतलो म्हणून म्हणलें पयलींच ओके बरें आमी धरून चलया तुमी आमदार आसतले पूण एक गजाल खटकता केन्नाय की एल्टनाचे बीजेपी कडेन बरेपण दिसता समजा फाल्यां किंवा एक मिनिस्ट्रान एसेंब्लीनूय म्हणलें की तो तर आमी घेवपाक तयार आहा आमचें रिलेशन बरें आहा कशें तुमी पळयता इफ ही शिफ्ट टू बीजेपी जाल्यार तुमी कितें फ्युचर कितें बाबू गोळेकाराचें फ्युचर कितें हांव सदींच हें मानपी मनीस हांव तसोय कोण येतलो आनी कोण येयलो ना जाल्यार म्हाका मेळटलें येयल्यार म्हाका मेळचें ना असलें हांव केन्नाच न्ही म्हाका जेन्ना इलेक्शनाच्या पयलीं जेन्ना आतां जो MLA आहा तो सुद्दां इच्छूक उमेदवार म्हणून जेन्ना काम करी तेन्ना सुद्दां अनेक लोक म्हाका कितें घेवन म्हजे कडेन येयी TCP मिनिस्टर आसतना तुका जाय जाल्यार हें काडूं शकता तूं तें काडूं शकता हें इलिगल आहा तें इलिगल आहा ही माती खबर आनी तें तुका एक्शन घेयत जाल्यार तो बसचो ना हांवें कोणाचें एक्शन घेवपाक केन्ना गेलो ना हांव तसो करपी न्हू मनीस रिवेंज घेवपाक आतां रिवेंज केन्ना घेवपी आनी केन्ना लायफान म्हजी रिवेंज घेतलो नाही गेल्या इतलीं वर्सां हांव 20 वर्सां आमदार आसलो ते 20 वर्सां आमदार भितर सुद्दां म्हजे ऑपोजीट जे कार्यकर्ते काम करतात खूब फावटी आमचे कार्यकर्ते म्हणून अरे हे ते परचे फावटी इलेक्शनाक पोट तिटकीन काम केलां विरोधाक तेका आतां अशें कर तशें कर ट्रान्सफॉर्मर हांव केन्ना करना हांव केन्ना रिवेंज म्हणटा घेतलो ना केन्ना कोणाची रिवेंज घेतलो ना कित्याक म्हाका म्हजो प्रिंसिपल असो की एक खंयचो कोणाचो कार्यकर्तो आसो तो एक एगेन्स्ट काम करता धरया जाल्यार काम करता म्हणजे एगेन्स्ट काम केलो म्हणून ताका बूथ शिकोवपाक गेलो न्हू आनी खंयच्या खंय ट्रान्सफर केलो ते सगळे फॅमिलीचे सगळे गणीत घालता कोणा भुरगीं बाळ इस्कॉला घातले आसता आनी कितें आसता ते खंय आनी खंय घातलो हाल्ले आनी दुसरें अशें कित्याक घेवं हांव की सगळेच कार्यकर्ते म्हाकाच काम करतले म्हणून फाल्यां संदीपानी कोणाचें काम केल्ल्या तो मनीस संदीपा बरोबर रावतलो तोय कार्यकर्त्यान म्हाकाच काम करपाचें अशें कित्याक चिंतो हांव 100% केन्ना न्ही म्हजे कडेन प्रामाणीकपणां आसा म्हजे विरोध काम केला काम तेका काम करपाचो प्रश्न येता तेन्ना आपली मनशाक प्रिफरन्स दिवपा जाय ती गजाल वेगळी पूण जर पार्टीन तो भितर सरलो ह्या वटेन जाल्यार तुमचें वयता म्हाका कांयच ना हांव केन्नाच तसले घेवन तुमकां फरक पडना कांयच फरक पडना तो पार्टीन येवन कांयच फरक पडना पण यू वील कॉन्टेस्ट इन केपें 100% तो पार्टीन आयलो सुद्दां आमदार म्हणटा तुमी पूण ते केपेन कॉन्टेस्ट करतले काय ना करतले म्हाका म्हजी कॅपेसिटी खबर आसा म्हजे बरोबर लोक आहा ते म्हाका खबर आसा म्हाका हांवें लोकांक जोडला आनी तेजी कदर पक्ष घेतलो त्या आदाराचेर म्हाका दिसता तुमचें उलोवप जाला पक्षा कडेन उलोवप जालां सगळ्यो गजाली काय पक्ष तुमचे कॉन्फिडन्स म्हणून सांगता न्ही हांव म्हाका म्हणून म्हजे हेजेर म्हणटा म्हाका दिसता की म्हजें जें आसा तें हांव फेक उलयना वाऱ्याचें उलयना आनी म्हाका तें हें उलोवपाची संवय ना हांव अशें करतलो तशें करतलो हें करतलो तें करतलो म्हाका हांगा अशें आहा थंय अशें आहा हांव तशें न्ही कोण काही आमदार मंत्री आहा तांकां दिसता की आपूण सिटींग MLA आहा आपूण खूब कितें करूं शकता आनी तो तर आमदारच ना पूण आमदार आसूं नसो हांव MLA आसतना केन्ना बडाय मारना LOP आसतना केन्ना बडाय मारना आनी डेप्युटी CM आसतना केन्ना बडाय मारना हांव सदींच पांय जमनीचेर असोच वागला पूण म्हाका म्हजो लोक संपर्क हांवें जोडलेले लोक आनी हांवें आज पर्यंत जें कार्य केलां त्या प्रमाणे हांव कितें आहा तें लोकां भितर म्हाका खबर आसा बरोबर डेफिनेटली यू आर लिडर ऑफ मास म्हणपाक हरकत ना लोक तुमी सांगता तशे सकाळचे भरपूर लोक तुमच्या दारा भायर केन्ना सरपा बेश्टो आसूं सांगचे पयलीं सुद्दां न्हू सकाळ फुडें आसूं केन्ना यो 9 9:30 तुका पयल्या कळटलें कसो दरबार भरता तो डेफिनेटली आमी विजीट करतलेच आमी इलेक्शना कडेन सगळ्या MLAs कॅन्डिडेटांक डेफिनेटली एवरी टायम मेळटा डेली डेली जाता काही आमदारांच्यो असो एक दीस खंय तरी दीस बी दवरतात म्हणजे तसो न्ही डेली हांव डेली मेळटा व्हेरी नायस दुसरें म्हणजे तुमी कम्युनिटीचे प्रेसिडेंट धनगर समाज कम्युनिटी प्रेसिडेंट आनी हो एक मुद्दो आतां न्ही 20 वर्सां पयलींच्यान चालू आहा की कम्युनिटी ST कम्युनिटीन धनगर समाजाक इन्क्लूड करचो आनी आतां फायल ट्रायबल सेंट्रलांतल्यान थंयच्यान प्रपोजल रिजेक्ट जाल्लें आसा आतां एज अ प्रेसिडेंट हें आतां तुमी कशें फुडें व्हरतले पळय बाब न्ही हें जेन्ना रिजेक्ट जालो म्हणून जेन्ना म्हाका कळ्ळें न्हू म्हाका शॉक जाल्लो कित्याक म्हणजे बसलो
कित्याक गेली 23 वर्सां आमी हां 2003 ते 26 आमी फॉलोअप करता बरोबर. आनी जें कितें करपा तितलेंय केलां. ज्यो कितें क्वेरीज काडल्यो तेजे रिप्लाय दिले आनी तरी पूण जें अशें येता म्हळ्यार म्हाका शॉक लागलें. पूण एक्चुअल तशेंच ना तें. ओके हें खंय तरी म्हणजे हें जाल्लें मिसकम्युनिकेशन अशें जाल्लें कित्याक न्हू आरजेन प्रेशर केन्ना कसो आसता. गोवा गव्हर्मेंट केन्ना धाडटा ते ट्रायबल मिनिस्ट्री धाडटा आनी ट्रायबल मिनिस्ट्री मागीर कसली धाडटा ते इनवर्ट करता आउटवर्ट करता आनी परत आरजीआयक धाडटा रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया धाडटा. करेक्ट. थंय स्क्रुटिनी करप बी सगळें थंय जाता आनी ते मागीर परत कितें तरी क्वेरीज काडटा जाल्यार परत तांकां धाडटात ट्रायबल मिनिस्ट्री आनी ट्रायबल मिनिस्ट्री परत कम्युनिकेट करता गोवा गव्हर्मेंटाक. आतां ह्या पावटी सुद्दां कितें केल्लें हेजे पयलीं 8 पावटी अश्यो क्वेरीज काडल्यो. ह्या पावटी सुद्दां क्वेरीज नवी क्वेरीज काडली आनी आरजीआयन क्वेरीज काडून ट्रायबल मिनिस्ट्री कडेन धाडले. ट्रायबल मिनिस्ट्रीन आमकां कळयता आमकां म्हळ्यार गोवा गव्हर्मेंटाक कळयता आनी चुकयला थंय तुमचो रिजेक्ट केला म्हणला आरजीआयन. रिजेक्ट एक्चुअली केलो ना आनी तेणी ग्रावंड कसो कितें घेतलो. आरजीआयन क्वेरीज कितें काडली. आरजीआयन क्वेरी एक बारीक काडली की तुमी हांगा गवळी धनगर म्हणून नोटिफाय जालात बरोबर. आनी तुमी नोटिफाय जावन केलात आनी तुमी आमकां कळयलें कोणाक आरजीआयक कळयलें. पूण ओबीसी नॅशनल कमिशनान तुवें आजून थंय करेक्शन केलें ना थंय कळयलें ना आनी थंय आजून धनगर आहा थंय गवळी धनगर केलें ना. एक क्वेरीज काडली कळ्ळें न्ही. हेमी कशी आमकां धाडटना केलें ट्रायबल मिनिस्ट्रीनी एक अहवाल कोणाक खंयच्या कम्युनिटीचो एक अहवाल तेंचे कडेन वयता स्क्रुटिनी करपाक तेन्ना 1 किंवा 2 चान्स आसतात स्क्रुटिनी करपाक आनी 2 पावटी जर तो नाकारलो म्हळ्यार परत धाडलो जाल्यार थर्ड चान्स आसना. त्या आदाराचेर आमी रिजेक्ट म्हणटा म्हणून. पूण आमकां हेजे पयलीं 8 पावटी क्वेरीज काडली 1 आनी 2 पावटी न्हू कित्याक आमची नवी केस न्ही. आमची केस ती घाकू वेदांतली उरलेली एक केस क्वेरीज काडून दवरली. आमचो नवो प्रपोजल न्ही एक फावटी स्क्रुटिनी केलो दुसरे फावटी केलो रिजेक्ट केलो असो म्हणपा न्हू. पण ताका लागून ते आमकां लागना. इतली वर्सां कित्याक लागता म्हणजे सरकारूय आतां तुमचे तुमी सरकारान आसा बीजेपी पार्टी आहा सेंट्रलाक आहा तुमी हे घेवन करून स्वता फुडाकार घेवन एज अ प्रेसिडेंट हे जाग्यार घालूंक जाय आसलें न्हू. दीस वॉज अ नीड न्हू. आतां हे एसटी रिजर्वेशनान जर तुमच्या भितर ना जाल्यार दॅट वील क्रिएट अगेन अ इशू. अदरवायज रिजर्वेशन आल्यार अगेन तुमच्या सिटाची सुद्दां तितून बरोबर. हांव कितें म्हणटा हांगा सरकार खंय कमी पडलो हांव म्हणना सीएम तर आहा. समाज कल्याण खात्याच्या वतीन काही गजाली फाटीफुटी जालात त्यो गजाली वेगळ्यो त्यो म्हाका उलोवपा नाका. सीएम जेन्ना सक्षम आनी सीएम जेन्ना आमच्या फाटल्यान आहा तेन्ना हांव बारीक बारीक गजाली घेवन बसपी न्हू. पूण सीएमाचो टायम टू टायम आमकां सपोर्ट मेळ्ळा. टायम टू टायम जेन्ना डेलिगेशन घेवन वचपा जायी जो आरजीआय कडेन वचपा जायी जावं ते ट्रायबल मिनिस्टरा कडेन वचपा जायी जावं ते आरजीआयचे मिनिस्टर म्हळ्यार गृहमंत्री देशाचे तेंचे कडेन वचपा जाय तितले फावटी ते गेलात. पूण प्रत्येक फावटी कितें क्वेरीज काडी स्क्रुटिनी करता आसतना थंय कितें ना कितें तरी तेंचे कडेन क्वेरीज काडली काडून इतली वर्सां गेली. पूण आतां कितें शेवटची क्वेरीज ती काडली आतां जातलें केन्ना आतां लोकांक एक समाधान हे मेळपा खातीर 20 वर्सां तपश्चर्या केली. आतां हे तुमी जाग्यार केन्ना घालतले एज अ प्रश्न पळया हो प्रश्न म्हाका असो आतां लोकूय म्हाका विचारता खरें तूं हांगा तरी हांव उलोवपाक शकता पूण लोकां फुड्याक म्हाकाय फेस करपाक खूब त्रास जाता. पर सुद्दां हांवें जेन्ना मडगांव मिटींग आहा पयली हें सांगपाक 700-800 कार्यकर्ते आमचे मेन कार्यकर्ते अशे न्ही लिडर आसले सगळे समाजाचे तांकां फेस करपाक खूब म्हाका त्रास जालो. कित्याक हेच प्रश्न येता सरकार आसा हे आसा तुमी सरकारा भितर आसा अशें तशें डबल इंजीन सरकार आसा तरी पूण जायना हो प्रश्न येता. म्हणटकीर तांकां म्हाकाय त्रास जाता कित्याक तेमी 1 आनी 2 न्ही गेली 23 वर्सां ते पळयतात आनी 23 न्ही ताच्या पयलीं पळय न्ही 63 साकून आमचो प्रपोजल आहा. फक्त धनगरांचो एकच आसलो मागीर कालांतरान मागीर आनी 3 जॉयन जाले गाकू वेज जाले 4 जाले. 4 जाले म्हणजे 4 मागीर तो पयलींच्यान आहा तो तसोच उरलो सोड ते तीग जाण फायनली तुम्ही पूण आतां पळय ज्या पद्दतीन आतां पर जेन्ना मिनिस्ट्रीन हे धाडले उपरांत ट्रायबल मिनिस्ट्रीनी सीएमान ज्या पद्दतीन लेटर बरयल्लें आसा स्ट्रॉंग लेटर बरयल्लें आसा की तुमचें चुकलां म्हणून की तुमी तेजेर सारकें पळयलें ना आनी कितें आरजीआयन रिजेक्ट केलें ना ट्रायबल मिनिस्टराची चूक आहा ती दुरुस्त करची अशे पद्दतीन लेटर बरयल्लें आसा. आमी कालय मिटींग घेतली आनी आतां आमी सीएमा कडेन डेलिगेशन घेवन वयताले सीएमा मेळटले आमी आनी सीएमाक आमी रिक्वेस्ट एकच करतले की जाता तितले बेगीन ट्रायबल मिनिस्ट्री कडेन आनी गृहमंत्र्या कडेन म्हणजे तुमी अपॉयंटमेंट घेवचो आनी आमचें डेलिगेशन घेवन वयचें. म्हणजे म्हाका एक दिसता कित्याक सीएमाचो आज पर्यंत आमकां सपोर्ट आसाच आनी हें घेवन वचत न्ही आनी एक फावटी तांकां जर पॉलिटिकल डिसिजन जर जालें जाल्यार म्हाका दिसता व्हडलो असो डिफिकल्ट ना कित्याक क्वेरीज आसल्यो त्यो 1-2 म्हयन्या भितर म्हणपाक जावपा जाय असो म्हाका दिसता. कित्याक सुटावो जातलो प्रश्न जावपा जाय म्हाका कित्याक दिसता न्हू कित्याक आतां फक्त हेंच उरलां क्वेरीज उरली ना जाल्यार क्वेरीज जेन्ना उरली ना तेन्ना गोंयांक धनगरांक दिवपा जाय हेजी दुमत कोण म्हणजे कोणाचेच हेजेर हें ना
नो तुम्ही खंयच्याय आयज पॉलिटिकल ह्या पार्टीन प्लॅटफॉर्मांतल्यान कमिटमेंट दिवं शकता की हो प्रॉब्लम हांव फुडल्या एका म्हयन्यान सोडयता. न्ही हांव सोडयतलो तसो म्हणपाक शकना. म्हणजे हांव सोडयतलो कसो म्हाका सोडलेलो जाय तो प्रेसिडेंट म्हणून जबाबदारी कोणे तरी घेवपाक जाय बरोबर, म्हणटकूच तुमी बरोबर. जबाबदारी म्हजो घेवपाची. फुल्ल हें आसतलो सीएमाच्या फाटल्यान लागून हय. त्या करून घेवपाचें अशे पद्दतीन करतलो. पूण हांव परत म्हजी विनंती हीच आसतली सीएम आज पर्यंत म्हाका सपोर्ट करीत आसा आमकां वो तसोच सपोर्ट इनिशिएटीव घेवन म्हणटा अशें हे दसाच लावपाक म्हळ्यार करपा खातीर करून घेवचें. कित्याक हो समाजाचेर अन्याय जाल्लो आसा सामको संपूर्ण बरें. कित्याक लोक आमचे ओगी रावला पळय न्हू, ओगी रावता तेंच व्हडलें. ओगी इतली रावला पळय न्हू, आतां तांकां आमी कशें तुम्ही खंय तरी डेडलायन दिवंक जाय न्हू. तुम्ही नाल्यार सरकाराक डेडलायन दिवंक जाय बिकॉज तुम्ही तेजे प्रतिनिधित्व करता. समाज म्हणजे तुम्ही सध्या गोंयचे, यू आर द फेस. सो तुम्ही कमिटमेंट दिले की ते समाज रावतले बाबा आपूण करून घेता. ही जबाबदारी खंय तरी घेवंक जाय बिकॉज ह्यो 20-23 वर्सां तुम्ही स्वता सांगता. सो नाव इट इज अ हाय टायम वेर यू शूड गिव अ डेडलायन टू द गव्हर्मेंट सेईंग आपल्याक 2 म्हयन्यांनी हें जावंक जाय, कितें करूंक जाय ते आपूण आमी कांय गजाली आतां मेळ्ळे उपरांत उलोवपाचें उलयतलेच. ते म्हाका कांय अशें हें करून सांगपा नाका. पूण आमी सांगताले कांय गजाली कित्याक आमकां फेस करची So आमी म्हणपाक शकता की म्हाका दोन फेस महिने- करचो पडटा. 2 महिन्यात म्हाका जातले अशें म्हाका तांकां समजून सांगतो पण नाका शेवट म्हजो. सो आमी म्हणपाक शकता 2 म्हयन्यान तुमी हें सुटावो करपाक शकतले. म्हाका म्हज्या हिशोबान 1-2 म्हयने जावं 3 म्हयने जावंक जाय. जावंक जाय. ओके डन. आमी हेजेर फुडें या ह्याच विशयाचेर रावचे न्हू. आनी एक विशय आहा तो कला अकादमीचो. आमी तुमी त्याच खुर्चेर बसल्या आनी तो विशय असो घुंवता सगळ्यांचे नांवां येयल्ली लास्टाक रिकन्स्ट्रक्शन री करून सद्या परत एका टायमार ते कितें चुकलां त्या जाग्यार घालपाक कामां सुरवात जाल्ली आसा. कितें कंडिशन ह्या कला अकादमीचे सद्या तुमच्या हेच्या नेतृत्वा सकयल चालू हांव संदीप बाबा आतां पळय बारीकशें काम पळय चालू जालां तें पिरियोडीच काम करता. ते ओल्ड कॉन्ट्रॅक्टरा कडच्यान घेवनूच करता. दुसरें कितें जालें की हाजेर टास्क फोर्साची नेमणूक आमच्या मुख्यमंत्र्यान केल्ली आसा. टास्क फोर्स ताबडतोब बसता आपले परींनी. आतां हांव येयले उपरांत सुद्दां 5 फावटी टास्क फोर्साची मिटींग जालात कळ्ळें. म्हणटकीच आनी ताका लागून मिटींग जावन तेंच्यो तो एक्सपर्ट कमिटीचो चेन्नयचो रिपोर्ट घेवन त्या प्रमाणे फुडें वचत आसात. तेंचे स्ट्रक्चर ज्या रिपोर्ट तेमी टास्क फोर्सान जें सांगले उपरांत आनी कितें करपा जाय तें फुडें काम आमचें जातलें. पूण सद्या आमचो मायनर काम थोडेशें जो मेन थिएटर आसा तेजें काम आतां आमचें पिरियोडी काम करता. हें बारीक काम आसा. बाकीचें मेजर आनी कितें आसा तें मागीर त्या टास्क फोर्सान सांगले उपरांत कांय गजाली कितें करपाक शक्य आसा तें करतले. एक जालें. पूण हांवें जेन्ना गेली 4 म्हयने पयलीं ताबो जेन्ना घेतलो तेन्ना हांवें म्हजे भाशेन एक ठाम धरला की कला अकादमीचो जे एक रुतबो आनी हें आसा पळय न्ही पळय तें उच्च पावण्यार संस्था ती. आज प्रत्येक संस्था बाकीच्यो आसा म्हणजे कला अकादमी कडेन आपले आदर्श मानता. म्हणजे तेजो तो रुतबो जो आसा तो परत तो येवपाक जाय. कांय कारणां आसूं ताका लागून कला नांव तितलें मातशी सकयल गेल्लें तें परत खंय तरी वयर हाडपा जाय. आनी ज्यो बाकी सगळे कार्यक्रम कसले खंय जायी त्यो बंद पडलात त्यो परत आमी चालू करपाक चालू केल्ले आसात. आनी एका फाटोफाट एक चालू केले बी आमी. हें काम हें जावप ही एक सायड जाली. ते टास्क फोर्स पळयता तें जालें. पूण बाकी सगळ्यो एक्टिविटी बंद जाल्ल्यो त्यो एक्टिविटी परत चालू जावच्यो हो आमचो फूल प्रयत्न आनी आमी चालू करपाक घेतले आसा. सो डेफिनेटली ते म्हणजे एक अशी गजाल जी पणजेन येयले म्हणटकूच कला अकादमी ही एक गजाल आहा जी सगळे जाण पळयता आनी सगळे कार्यक्रम थंय डेफिनेटली बऱ्या तरेन जावपाक जाय. सावंड सिस्टम धरून सगळे ज्यो गजाली जाल्या पूण फुडल्या 1-2-4 म्हयन्यांनी ही गजाल जाग्यार पडटली. न्ही जाग्यार तशें आतां कार्यक्रम करपा खातीर बाकीच्यो अश्यो करता आमी एक्टिविटी. सो हें ना पूण सद्या रिनोवेशनाक गेला रिनोवेशनाक गेला म्हणल्यार मायनर करता आमी सद्या व्हडलेशें कांय न्ही. स्टेजीचे कडेन मातशें थोडेशें हें तें करता. बाकी सगळें आमी चालू आसा. एक मेन हॉल हालींच 5-6 दीस जाले बंद आहा एवढें इतलेंच. ओके बाकीचें सगळें चालू आहा. पूण तुमी हातीन घेतलेल्या ह्यो गजाली जाग्यार उडयतले. जाग्यार उडोवपाक जाय. जाग्यार उडयतलो बी आनी म्हाका म्हजो जो पर्यंत कार्यकाळ आसतलो न्ही हांवें कला अकादमी परत एक फावटी तुमचो कार्यकाळ सोंपच्या पयलीं त्या पोजिशनार लेवलाचेर हाडपाचो म्हजो प्रयत्न आसता. ओके थँक्यू. आणि लास्ट वेळ सोंपलो हा एक इम्पॉर्टंट गजाल सेपॅक टॅक्रो फेडरेशन ऑफ इंडिया हाजे तुम्ही प्रेसिडेंट. सो ते एक बरी गजाल गोंयकारा खातीर सगळ्या ऑल इंडिया लेवल आसा. सो आतां थंय कितें प्लॅन गोंयकारा खातीर कितें तरी म्हणून प्लॅन म्हत्वाचो म्हाका प्रश्न विचारलो खरेंच. कित्याक सेपॅक टॅक्रो फेडरेशन ऑफ इंडियाचो प्रेसिडेंट हालींच एक 2 म्हयने पयलीं जाला. आनी पयलीं पूण गेली 98 साकून म्हळ्यार म्हज्या पॉलिटिकल कारकिर्दी भितर आनी सेपॅक टॅक्रो तितलेच ऑलमोस्ट वर्सां जाली. 98 साकून हांव सेपॅक टॅक्रोचो गोंयचो अध्यक्ष आसलो. मागीर देशाचो डेप्युटी प्रेसिडेंट जाल्लो आनी आतां ऑल इंडिया. पूण म्हजे कारकिर्दी भितर आतां हालींच मलेशिया भितर आमी इतली बरी कामगिरी केल्ली आसा. 42 कंट्री भितर आमी उपविजेता म्हळ्यार सिल्वर मॅडल आमी हाडला. आनी आतां आमी रोखडेच ऑगस्टा भितर आमच्या किंग कप आसा मलेशिया आनी तेजे उपरांत एशियन कप जे जपान जाता ते आमचे सप्टेंबराक. आमी गोल्ड हाडपाचे इतली भक्कम टीम आमचे कडेन आसा. इंडिये कडेन टीम आसा.
आणि बऱ्यापैकी आमचे एक तातूंत सपॅक टॅक्रा भितर आमी बऱ्यापैकी आमचे म्हणजे खेळा भितर बरें देशाचें नांव वयर काडपाचें अशी कामगिरी आमची जातली. बेस्ट पूण गोंयच्या भुरग्यांक कितें तितून चान्स तांच्या खातीर ट्रेनींग हांगा खूब आसा न्ही गोंयच्या भुरग्यांक हें आसा हांव कॅम्प सुद्दां आतां फुडली कॅम्प सुद्दां गोंयांक लावपाचो आहा. व्हेरी नायस. अनेक भुरग्यांक सो ह्यो खेळ गोंयान सगळी कडेन पावपाचो प्रयत्न करता. बरोबर म्हणजे ऑल इंडिया लेवल आसाच पूण तुमी हांगा गोंया भितर आसा बी पूण ज्या कडेन आनीकय तुजो प्रसार हांव आतां फूल करतलो. आतां हे सद्या हांव म्हाका एक फूल गोंयचे जितले बीपीएड टीचर म्हणजे पीटी टीचर आसात स्कॉलांचे तेंची हांवें मिटींग आतां हें केल्ली आहा. तांकां सगळ्यांक ज्या कडेन ना थंय सुद्दां म्हाका तो सॅपॅक टॅक्रो हें करपाक जाय. डेफिनेटली नवो विशय म्हणजे गोंयकारा खातीर तसो सॅपॅक टॅक्रो नवीन विशय पूण हे खेळान सुद्दां नांव वयर सरचें आनी गोंयकार भुरगो कोण तरी नॅशनल लेवलाक पावचो ही गोंयकाराची इच्छा डेफिनेटली आसतली. आनी म्हाका दिसता वेळ ऑलमोस्ट सोंपलेलो आसा. तुमी खुबशे विशयाचेर उलयले. विशय खूब आहा. डीप कितले वयतले तितले विशय सोंपचे ना. तुमचे पोजिशनाय खूब आहा. सो सगळे पोजिशनाचेर खुबशे विशय आसा. तुम्ही 2027 आमदार जातले हे एक ठाम. खंयच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन कशे ह्यो विशय डिफरंटूच हा डिस्कशनाचो माध्यम. पूण तुम्ही मन मोकळेपणान आमचे कडेन उलयले, वेळ दिलो ताच्या खातीर देव बरें करूं. थँक्यू. हे आशिल्ले बाबू कवळेकर सर जे गोंयचे आदले डेप्युटी सीएम. आतां तांकां खुबशीं पदां आसा. कला अकादमीचें टेन्शन एका सायडीन सॅपॅक टॅक्रो ऑल इंडियाचे ते प्रेसिडेंट, परत वायस प्रेसिडेंट बीजेपीचे आसात. सो बीजेपीचे एक कार्यकर्त्यांक घेवन काम करप एक डिफरंट, प्लस त्यांच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन काम करप डिफरंट. खुबश्यो गजाली ह्यो आसाच. अशेच विशय घेवन आमी परत तुमच्या फुड्यान येतले. तो मेरेन पळयत रावत तुमचो आवडतो चॅनल राष्ट्र टीव्ही.